हॅलो एव्हरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी करूया यम्मीशी चण्याची उसळ. आता हांवें हेज्या खातीर घेतल्या हे चणे आनी ते आतां हांव रातभर भिजत दवरता. आनी ते बरे भिजले म्हणटकीर हे पळय सकाळचे हांवें काडून कुकरान घातल्या. आतां हांव कुकरान घालता आनी हितून जितले चणे आसा तितलेच हांव उदक घालता. पळयात, हांवें जितले चणे आसा तितलेच तेज्या मातशें वयर उदक घातलां आनी हांव 2 सिटी काडून घेता. हांवें घेतल्या सोय आनी हें गोड आनी हें आतां हांव गॅसार दवरता. आतां हांव तेल घालता. तेल आमचें आतां गरम जातकीर तितून आतां आमी घालया ही सासवां आनी ती आतां बरी जातकीर आमी घालया हितून करबील आनी घालया ग्रीन चिलीज आनी मातशें परतून घेवया. मागीर घालया आमी हे चणे. तुमी पळोवपाक शकता हितून चड उदक ना आनी शक्यतो तुमी चड उदक घालप ना. ऑलरेडी चण्यांक उदक आसता सो हे तितूनूच शिजता, तेज्या खातीर आनी उदक घालपाची गरज ना. आतां आमी हे मिक्स करया बरें आनी एक 10 मिनटां सुमार दवरुया. आनी आतां हांव घालता हितून गोड आनी तेंय घालून हांव मातशें मिक्स करून घेता. आतां हांव घालता ही सोय आनी परत एकदां मिक्स करता. लो फ्लेमीचेरूच हांवें कूक केला. आतां हांव घालता चवी पुरतें मीठ आनी हें बरें बॉयल करपाक दवरता एक 5 मिनटां. आमची उसळ आतां खावपाक रेडी आसा. तुमी एकदां ही रेसिपी ट्राय करून पळयात. इतली यमी, इतली माउथ वॉटरींग की हांव तुमकां सांगपाक शकना. तुमी करा आनी पळया. म्हाजी रेसिपी कशी जाल्या हें कमेंटान सांगपाक विसरनाकात. आनी हांव अशेंच तुमकां नवीन नवीन रेसिपीज, आमच्यो गोवन रेसिपीज घेवन मेळटा. तितलें म्हणल्यार थँक्यू फॉर वॉचिंग.